गोवा डेअरीचे 2012 ते 2017 मेरेनच्या काळातले 6 कोटीचे कथित स्कॅम प्रकरणात 3 महिन्या भितर तपास सोंपयात म्हूण हायकोर्टाच्या ऑर्दी उपरांत कॉपरेटिव्ह रजिस्ट्रारान परत तपास सुरू केला. तेन्नाच्या संचालक मंडळांतल्या 18 जाणांक तशेंच वेवस्थापकीय संचालकाकूय कारणां दाखय नोटीस काडल्या. ह्या प्रकरणात आतां मेरेन 14 सुनावण्यो जाल्या. फुडली सुनावणी 17 फेब्रुवाराक पाट्यार कॉपरेटिव्ह रजिस्ट्रार ऑफिसांत दवरल्या. कॅटल फीड प्लांटाक सबस्टँडर्ड सामान वापरलां. शेजारी राज्याकडल्यान म्हशीचें दूद मायज रेटीन घेतलां. आयस्क्रीम प्लांटा खातीर सबस्टँडर्ड माखनां घेतल्या. तशेंच गोवा डेअरीच्या फायनान्साचे बाबतींत वेवस्थापन सारकें ना म्हूण एसिस्टंट रजिस्ट्रारान केल्ल्या तपास अहवालांत बरयलां. ह्या सगळ्या प्रकाराक लागून गोवा डेअरीक 6 कोटी मायज रुपयांचें लुकसाण जालां म्हणूनय तपास अहवालांत नमूद केलां. फाटल्या 2 वर्सां सावन रजिस्ट्रार ह्या प्रकरणाचो तपास करता. तेन्नाच्या 18 संचालकांतले 8 जाण हे फावट गोवा डेअरीचे संचालक म्हणून वेंचून आयल्यात. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी.